मातशें रावा असं राहा रे आता सर सर्गेस्त आमदार चारले मुखेलमंत्री श्री रवी नाईक सर तांच्या आज आमचे नगरपालिकेन फोटोचे अनावरण जाल्ले आसा. त्यांचे सुपुत्र बाब रितेश नाईक हांच्या हातान आनी रॉय नाईक हांच्या हातांनी अनावरण जाल्लें आसा. आमकां सांगपाचें म्हटल्यार रवी नाईक सराचें गोंयांत सगळे गोंयांत आनी फोंड्यां खूब योगदान आसा. तशेंच आज आमी ठरयलें की सराचे फोटो अनावरण करतले म्हणून. तेन्ना हांव आमच्या हे सराचे फोटवाक पळोवन आमी सगळे नगरसेवक आनी सगळे आमचे नगरपालिकेचे कामगार काम करपाक आमकां बरी प्रेरणा मेळटली. आनी मातसो आमकां टायम जालो कित्याक बाय इलेक्शन आसल्या कारणान आमची 1-1.5 म्हयनो मिटींगूय जावनाशिल्ली. आमी पयलीं हो कार्यक्रम थरयल्लो. आज फोंडा म्युन्सिपालिटीच्या हॉलांत माझे वडील आणि हांगा रॉय आसा आमचे वडील श्री रवी नायक लेट श्री रवी नायक यांचे फोटोचें अनावरण जालें. आनी हांव सगळे चेअरपर्सन आनी सगळे कावन्सिलर आनी चीफ ऑफिसर आनी सगळे स्टाफ हांचे हांव तांकां थँक्यू म्हणटा की आज सराचें योगदान जे फोंड्या न्ही गोंयभर जे सराचे सर मुख्यमंत्री आशिल्ले उपमुख्यमंत्री आशिल्ले मेंबर ऑफ पार्लमेंट आशिल्ले आनी ते कावन्सिलरूय आशिल्ले ह्या फोंडा म्युन्सिपालिटीचे. तेजें कार्य हे सगळे आमकां फुडले पिळगी जे फुडले जे कावन्सिलरांचे हांगा लोक येता तांकां कळपाक जाय की सराचे तेंचें योगदान कितें आशिल्लें तें हे फोंड्या खातीर आनी गोंया खातीर. सो आमी हे सगळे आज कावन्सिलर हांगा आसा आनी आमी सराचे फोटो अनावरण केलो. आनी सराचे जे आमकां सदांच प्रेरणा आमकां ती मेळटली. तेंचे जे कार्य केलां तें सदांच आमच्या मुखार आसतलें आनी ते प्रेरणा ते कार्य जे तेंचे आसा ते प्रेरणा म्हणून आमी फुडें ते फोंड्या खातीर आनी गोंया खातीर आमी काम करतले. आनी सगळे कावन्सिलर आज आमी सगळे एकत्र आसा आनी ह्या अनावरणाक आमी आज सगळे आयला तांकां हांव थँक्यू म्हणटा. आनी तुमकां प्रेस तुमी हांगा आसा तुमकांय थँक्यू म्हणटा की तुमी सुद्दां सराचे जे जे विकास कामां फुडें व्हरतले तुमचोय सराक सदांच सपोर्ट आसतलो. सो आनी हांव आनी गेल्या विकान मडगांव सुद्दां असोच फोंडा मडगांव म्युन्सिपालिटींत सराचो फोटोचें अनावरण जालें. थंय सुद्दां सगळे कावन्सिलरांनी एक वाटेन रिजोल्युशन घेवन सराचो फोटो थंय लायलो. सो आतां आज हांगा लायला. सो आज म्हाका दिसता खूब आमकां फॅमिलीच्या वतीन हांव सगळे कावन्सिलर चेअरपर्सन चीफ ऑफिसर स्टाफ म्युन्सिपालिटी तांकां फोंड्या म्युन्सिपालिटी स्टाफाक हांव थँक्यू म्हणटा. एक पंचायत पडटा तुमकां पंचायतीन बी लायतले तुमी पंचायतीन आतां पंच मेंबर आनी सरपंच तशें ते रेजोल्युशन घेवपाक जाय तेणी घेतली ते लायतले.